कृष्ण प्रकट झाल्या कृष्णाक जाय जाल्यार कृष्ण लोकांत बसून गोलोकांत सुद्दां बसून सगळें करूंक शकताले. तांकां येवन हांगासर महाभारत करपाचें, युद्ध करपाचें, हें सगळें करपाची गरज नासली. कित्याक ते स्वता भगवान, तांकां हांगा कितें घेवंक जाय. तेंच्यांनी आपलो एक पार्षद सुद्दां धाडलो हांगासर, जाल्यार तेंचें काम जाता. तांकां येवपाची गरज ना हांगासर सगळ्यांक करपाक. पूण भगवान स्वता येता आनी स्वता उदाहरण दिता आमकां की अशें करपाचें आसता, तशें करपाचें आसता, हें सेवा करपाची आसता, गुरूची सेवा करपाची आसता. तें सगळें उदाहरण दिवपाक भगवान स्वता येता. भगवंताक स्वता येवपाची अशी कांय गरज ना. म्हणटकूच आमी पयलें सामकें बेजीक म्हणजे सांगपाचें म्हटल्यार आमची व्हडलें नशिबान की आमी सनातन धर्मान आसा आनी आमी हे धर्मान आमचें जीवन सारता. कित्याक आमच्या धर्मान, सनातन धर्मान सगळें क्लियर दिल्लें आसा. कांय लोक अशे आसा जे सनातन धर्मान ना पूण ते सुद्दां सनातन धर्म फॉलो करतात.